हॅलो एवरीवन, कशा आहात तुम्ही सगळेजण बरे फिट अँड फायनान्शियल देव सगळ्यांक बरो दीस आणि बरी रावत दिव. तर आजचो हो ब्लॉग जो जावन आसा स्नेक रेस्क्यूज. पूण काल सांगपाची गजाल म्हटल्यार एक्चुअली काल म्हाका खूब मल्टिपल कॉलां आयलीं आनी सगळ्याक धांवपळ जाली जळामळां. चडशी कॉलांक म्हाका व्हिडिओ रिकॉर्ड करूंक मेळूना, कित्याक हांव एकटो आसल्या कारणान हांव फक्त रेस्क्यूचेरूच कॉन्सन्ट्रेट करूं शकता, ना की म्हाका ते व्हिडिओचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक मेळटा. जसो जसो म्हाका चान्स मेळ्ळो, कोण तरी थंय सपोर्टाक मेळ्ळो, तेंच्यानी हांवें तांकां व्हिडिओ रिकॉर्ड करपाक लायले. सो काल एक नॉन वेनमस स्नेकाचो कॉल येयलो, तो जाल्लो पणजेन रेड स्नेक. तसोच मागीर परत थंयच्यान तो रेस्क्यू करता म्हळ्यार म्हाका आनी एक कॉल आयलो दुर्गावाडी कॉल येयलो. त्या कॉलरान म्हाका सांगलें की स्नेक पणसाच्या झाडाचेर बसलेलो आसा. सो हांवें ताका म्हटलें तो वतलो थंयच्यान. तो म्हणपाचो ना, तो खूब टायम जालो तो थंयच आसा आनी इट इज अ व्हेरी स्मॉल लेवल, बारीक म्हणून पावलो सोरोप कसलो आहा. सो हांवें टायम काडून हांवें फटाफट म्हजी बायक स्टार्ट मारली आनी हांव सरलो दुर्गावाडी परिसरान वचपा खातीर. थंय पावतात हांवें बायक सामकी स्टँडार लायली आनी पळोवंक गेलो. पळयता जाल्यार थंय आशिल्लो जुविनियल कोब्रा, सामको बरो दिसपाक, सामको चकचकीत. म्हाका दिसता तेणें कितें तरी खाल्लेलें कशें दिसलें, ते तोंडाक सगळी माती लागिल्ली. सो हांवें ताका चड त्रास दिनासतना हांवें ताका रेस्क्यू केलो स्टीक घेवन आनी हांव आयलो रस्त्यार. सो जसो हांवें ताका रस्त्यार सोडलो तो सामको परत पळ घेवपाक लागलो. सो पळ घेतात ताका परत म्हाका ते हँडल करचो पडलो. तसोच हांवें स्टीक घेतली आनी ताका हँडल करूंक लागलो. सो खूब जाणांक हांव हें सांगता, जुविनियल जे कोब्रा आसूं ना कसले जुविनियल स्नेक आसूं, तांकां हातीन हाताळपाक वचूं नाका, कित्याक दे आर व्हेरी स्मॉल आनी फास्ट. सो तांकां बेगीनच्या बेगीन हांवें रिलीज करपाक गेलो आनी रिलीज करपाक तेंच्या पर्यावरणान पावलो पयलो सोडलो हांवें दिवड. तशेंच हांवें ऑलरेडी 2 दिवड सोडिल्ले आनी दुसरो सोडलो तो आमचो कोब्रा. थँक्यू सो मच हो सपोर्ट आसचो आनी मोग आसचो.